आसा ती कित्याक आसा मेनली आयज गोंयच्या साहेबाक मार्दोल मंगेशी जेन्ना ट्युरिस्ट गोंयांत देंवता तेन्ना पयलो विचारता तो गोंयचो साहेब, मागीर येता मंगेशी, मागीर येता मार्दोल, तेजे फुडें आमच्या देवळां. ही भाईचारा हो जो आसा आमचो हिंदू क्रिश्चन मुस्लीम हेंचो वो ते लोकांनी केन्नाच पळोवंक ना. आयज हांव खास करून मैं आप लोगों के लिए हिंदी में बात करें. जो गोवा के विषय पे मुंबई में जो सभा आज चल रही है, जो सभा आज चल रही है उसे हम केयर नहीं करते, क्योंकि हम एकजुट है, क्रिश्चन मुस्लिम और हिंदूज. तुमच्या हातीन दिवंक ना गोंय. गोंयचे कितें ठरयतले ही जनता ठरयतली. क्रिस्तांव आनी कोंकणे हे सगळे एकूच आसता आणि फुडले जे राजकारणाचो आयज आमकां वास येवंक लागला. आयज जी गोष्ट घडली ती आमी केन्नाच आमी जाणा आसले. जशें जशें राजकारण पावतले एका खंय तरी एक वेगळे वरण, कित्याक हो जो सरकार आसा पळय हेंचें कामूच तें आसा. जे आमी सुशेगाद गोंयांत रावताले पळय, आयज तुमकां दिसना खंय तरी हें गोंय आतां वांकडे दिशेन सोडूंक लागले. म्हाका एक विचारीन दिसता, आयज जी गोश्ट घडल्या, जे संस्था आसा म्हणटा गोंयांत, जेन्ना आमी भोमकार आमच्या देवाचें अस्तित्व राखपाक जेन्ना तळमळटाले तेन्ना खंय गेल्यो ह्यो संस्था सगळ्यो एकूच दिसले ना. हांव कित्याक उलयता आयज, जेन्ना आमी उलो मारलो आमकां देवाचें स्थान सांबाळपाक तेन्ना प्रत्येक मुस्लीम क्रिश्चन सगळे आमच्या खातीर धांवन येयल्ले. थंय आमी गोंयकार जे आसा पळय हे विशयाचेर भेदभाव करून खंय तरी जर तर तुमी हे लोकांक हाडून हांगा लोकांक डिवायड करपाचें राजकारण खेळटा जाल्यार तें तुमी विसरचें. गोंयकार हो केन्नाच डिवायड जावचो ना. गोंयचो जो लोक आसा तो वेगळ्याच तरेचो आसा. तांकां मोग आसा. जे भायले जे लोक आयज उलयता पळय तेंच्यान आनी आमच्यान खूब फरक आसा. गोंयकार हे मोगाळ गोंयकार, आनी गोंयकार फुडलें गोंय राखपा खातीर आमी केन्नाच आमच्या भितर फुटाफूट घालूंक दिवचे ना. आमी हे सगळे एकूच आसतले आनी हे जें षडयंत्र कोणें रचलां आनी जे आमचे आयज डिवायड करपाची जी चाल रचलेली आसा ताका सक्सेस जावपाक हे गोंयकार केन्नाच दिवचे ना. देव बरें. देव बरें करूं संजय. हांव मागतां आमच्या मदें एक आतां जो मी जाणा जातली कारापूर आतां लोडाचो 5.5 लाख स्क्वेअर मिटरांचो जो निशेध मागता आनी आयज 22 दीस नको 23 दीस जाले तेंच्या मध्ये चड तेणे पळय हातीन घेतलेलो दोतोर सपनील शेलकर आयज जे पळय हेचेर निशेध मागता तो आयज आमच्या मदें आहा. आतां 2 उतरां सांगतलो तुमकां. डॉक्टर स्वप्नील सालेलकर. हांव 2 उतरां सांगता तुमकां. पयलें म्हटल्यार आमच्या गोंयांत रिलीजन बेज केन्ना अशी झगडी खंयसरूच जाल्लेली ना आनी सगळे आमी एक युनिटीन रावल्लेले आसा, पिसफूल रावल्ले आसा. गोवा सगळ्यांक आवडटा बिकॉज एक तरेची शांतता आसा म्हणून लोक सगळे हांगासर गोंयांत येवपाक सोदता. ह्यामुळे ही शांतता राखपाक आतां सोशल मिडिया आसा. दुसरो पॉयंट म्हाजो कितें आसा, सोशल मिडिया खातीर आमकां मेसेज मेळटा पण ते मेसेजीचेर कमेंट खूब जाणांचे येता आनी ते मुद्दम थोडे जाण कमेंट अशें घालता की तुमच्या आंगान उजो पेटोवंक जाय म्हणून, म्हणजे तुमी परत कमेंट करूंक जाय आनी मागीर ती झगडी खंय तरी वाडोवंक जाय म्हणून. सो अशें लक्षांत दवरा की एक इशू आमी लिगली हँडल करताच पण तेज्या भायर सोशल मिडियाचेर आमी वचोन आमची मायंड आमी पाड करूंक जायना. आमी बऱ्या तरेन तो इशू हँडल करूंक जाय लिगली आनी ज्यो प्रोसिजर आसा त्या प्रमाणे आमी हँडल करुया आनी अशेंच फुडें एकजुटीन हार्मोनीन आनी एक गोवा पिसफूल आसा ती शांतता ती मेंटेन करूया. बिकॉज हे थोड्यांचे पॉलिटिकल इंटेन्शन्स आसता ते हार्मोनी डिस्टर्ब करून भितर डिवायड करून. बिकॉज जो आतां गोंयान जे खुबशे इश्यूज जे चाललेले आसा ते लँड रिलेटेड आसा आनी तेजेरसून डिस्ट्रॅक्शन्स करपा खातीर खुबशे इश्यूज येता. आतां नांव घेना कितले इश्यूज आसा ते, पण तुमकां खबर आसा की फाटल्या दिसांनी कितें कितें न्यूज जाल्लेलेच. सो आमी सगळे एक रावंक जाय. होच मेसेज सगळ्या गोंयकारांनी दवरूंक जाय आनी सोशल मिडियाचेर जे बॅड कमेंट्स आसा तेजे पासून मातशें सावधान राहा आनी तेजेर रिप्लाय करपाक वचो नाका. बिकॉज एक मेसेज तुमकां मेळ्ळा इन्फॉर्मेशन तेजेर स्टेप्स घेया बिहायंड द सीन. बिकॉज सोशल मिडियाचेर तुमी कमेंट घालीत तर तुमची मायंड पाड जाता, तुमची न्हीद पाड जाता आनी एक ते एक सायकल वयता, परत परत सायकल एक वाडत रावता. सो हेच्या पासून मातशें पयस रावा आनी एक आमी एक युनिटी दवरया आनी गोंय एक पिसफूल दवरया. थँक्यू. बरें दोतोर साहेब. आतां आमच्या मध्ये हा रामा काणकोणकर. मातशें रामा तुमची जायती आसतली पूण थोडी शॉर्ट दवर.